ह्या गोंयच्या आनी सांग्याच्या फूल जनतेक सांगपाक पळयता की असल्या ह्या ज्यो घडणुकी घडटा त्या घडणुकीक म्हजो इल्लोय हात ना आनी असले केन्ना करपाक आमी केन्ना फुडें सरपाना। हांव म्हणटा की असली जी गोश्ट जाला ती खरी निंदा करपाची आनी खरी रॉंग गोश्ट जाला अशी फुडें जावपाक जायना। त्या खातीर पुलिसांनी आपली इन्क्वायरी करची, बरे भशेन इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी खरी कितें गोश्ट जाला पळय ती फुडारा हाडची, जेणे करून लोकांक कळुनी कितें खरो फॅक्ट कितें आनी कितें गोश्ट जाला म्हण ती कळटली। हितूंतल्यानच हांवें काल एक SP सावथ गोवा आनी DYSP केपें आनी PI केपें पुलीस स्टेशन हांवें म्हजी कागाळ दिल्ली आसा आनी तितूंत तांकां रिक्वेस्ट केल्ली आहा की हांव फूल सपोर्ट करतलो, जे इन्व्हेस्टिगेशनाचो फूल सपोर्ट करतलो आनी सगळ्याचे कॉल लॉग काडचे, जेणे कंप्लेंट करपाचें आसा ते कोण म्हजें नांव घेता तेंचे फूल कॉल लॉग 1 वर्सा खातीर काडचें आनी म्हजें कॉल लॉग काडचें, खंय खंय कोणाक फोन केला, खंयच्या क्रिमिनलाक फोन केला, जशें की आयको येयला की कोणे हायर केल्ले म्हणून आनी हायर करतना तेमी ताका मारतना म्हजें नांव घेतलां म्हणटा। म्हजें नांव घेतलां जाल्यार तें खरें ओपन जावपाक जाय, कित्याक म्हजें नांव घेतलो हांवें धाडलें जाल्यार एखादें म्हजें नांव घेतलो म्हणून एक्सेप्ट करूं शकता, पूण जेन्ना म्हाका खबर हांवें कोणाक काय हायर करूं ना, कोणाक तसली गोश्टीक हांव केन्ना इनवॉल्व ना जाल्यार म्हजें नांव कित्याक घेवंक शकता तो मनीस, अशें म्हाका इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय। जो मनीस म्हजें नांव यूज करून जर ताका ती गोश्ट घडयता जाल्यार म्हाकाय पळोवपाक जाय असो म्हजो दुस्मान कोण आहा जो तेकाय काटो काडून पळयता आनी म्हाकाय करून पळयता, अशें म्हाका हांव इन्व्हेस्टिगेशन हितून तांकां सांगपाक पळयता। दुसरी गोश्ट म्हणल्यार ताणें प्रेस कॉन्फरन्स जेन्ना पणजे घेतलें थंय ताणें एक गोश्ट सांगली आहा, हांवें थंय ताका खुबदां धमकायलो केस फाटीं घे म्हणून। आतां केस अमित आनी तेज्या बायलेन हेजे म्हणजे 3 काय 4 केसी घातल्यो आसा। एक केस म्हणटी तो पयलो जी हियरींग चालू आसा, हियरींग म्हणल्यार आर्ग्युमेंट बिफोर चार्जीस जाल्या आमगेली आनी आतां चार्जीस फ्रेम करता। आमी हायकोर्टाक रितसर ती अपील केल्ली आसा, ते सेक्शन ती करप्शन म्हणून आसा पळय ते हांव एकटो न्हू, ते करप्शन आसा ते पंचायतीचो टोल काडलो। तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, प्रसार माध्यमांक खबर आहा, आमी ते पंचायतीचे एक टोल काडपाचो रिझोल्युशन घेतलें आनी त्या हितूंतल्यान तो ते करप्शन म्हणून उलयता। आतां करप्शन तुमी आयकलें जाल्यार तुमकां दिसतलें की मोठी कितें बरेच पयशे खाले म्हणून जाल्यार तुमकां सांगूंक पळयता आमी ते पयशे सगळो हिशोब ग्रामसभेक मांडलो आसा, ऑन रिकॉर्ड आसा। तितूंत 3500 काय 3800 रुपया कितें तरी बॅलन्स उरला, ते आमी क्रायम ब्रांचाक सुपूर्द केला। खुबश्यो टॅक्निकल फॉल्ट जाल्यो ते आमी हें करता, कितें केस जाली ते केसी नंतर खुबश्यो टॅक्निकलांतल्यान आमकां ते पयशे तांकां हँडओवर बँकेक घालूंक मेळना आनी त्यो सगळे ऑन रिकॉर्ड आसा, आमी कोर्टाक सबमीट केल्ले आसा आनी तो सगळो निकाल जातलो। पूण जेन्ना धमकावप म्हणटा ते 3000 लोक हांव धमकावंक वचपाना आनी म्हाका सांग ही केस म्हाजेर एकट्याचें ना, करप्शन म्हजें नांव करप्शन सगळ्या बोवाळ मारता, म्हजें एकट्याचें ना। सरपंच हांव आनी पंचायत मेंबर प्रकाश भगत म्हणून ते आमकां 3 जाणां दवरला, 3 जाण आसा। एक्चुअली रिझोल्युशन घेतलें इनॉनिमसली पंचायतीन बॉडी मिटिंगेक घेतलें, प्लस ग्रामसभेक आमी ते मांडला आनी सांगला की आमी ते पयशे डेपॉझिट करतले म्हणून। जावं ते चालू दी, पूण जेन्ना तूं एकूय जागो ना, एकूच इन्सिडंट सोडना, तूं कितें चान्स सोडना की म्हजें कंप्लेंट करपाक, जाल्यार हांवें तुका कोर्टात धमकायला तुवें कंप्लेंट करची आसली। हांवें जेन्ना कोर्टाक वतालो तेणेंच मदीं इनिशिएट केलें उलोवपाक, तेन्ना हांव तेजेर ताका रिप्लाय केला कितें अशी गोश्ट आसा, तूं कितें मागीर ताका PP आयलो, PP सांगलें तूं ताका विचार की कोण पयलीं उलयता विचार आनी मागीर तूं तें कर, कित्याक हें सगळें ओपन आसा। जर कोर्टाक जर डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक जर कॅमेरा आसा जाल्यार CCTV आसा जाल्यार काडून फुटेज काडून चॅक करची, अशी बदनामी करप हें चालू आसा। आज जालें तूं म्हणटा धमकावप, फाटीं आनी एक मोठी गोश्ट जाली, ती गोश्ट घडलीच ना, पूण तेणें पुलीस स्टेशनार वचून म्हाजी कंप्लेंट केली आपल्याक मारपाक येयलो रॉड घेवन, ती गोश्ट घडलीच ना। पूण त्या जाग्यार हांव उबो आसलो, त्या जाग्यार उबे आसतना हेणें तें इन्क्वायरी करतना पुलीस स्टेशन सांगता तो वचून ते कॉल लॉग चॅक कर खंय आसलो, मोबायल ट्रेस करता, मोबायल ट्रेस केल्यार हांव त्याच जाग्यार आसा। पूण आमच्या तुमी म्हणजे उलोवप ना, भाशणां मुखार कांय जालेंच ना, जाल्यार ही केस रजिस्टर करपाक तो पुलीस स्टेशन पावलो, अशी गोश्ट घडली आसा। म्हणून म्हाका दुबाव मारता पळय, कितें आसता जेन्ना हांवें जर धाडलें म्हणून सांगता आनी तो मारेकरी म्हागे नांव घेता जाल्यार म्हाका खबर आहा तेणें म्हाका सगळ्याक पयलीं म्हाका खबर आहा हांवें धाडला काय ना, तो हांवें जर धाडलो ना जाल्यार तो म्हागे नांव कित्याक घेतलो आनी तो जर नांव घेतलो म्हणटा जाल्यार 100% ही फोट खबर, कित्याक अशें 2-3 इन्सिडंट जाला की बेश्टेच म्हाजें नांव घेवप। आतां काल जो व्हिडिओ आयलो तो म्हणटा 7 दिसांक गणपती 4 जाणां नांव घेता, तेंगे नांव हांव घेवपाक वचना, चवथे म्हजें नांव घेता आनी सगळे प्लॅन बसला म्हणटा तो 7 दिसां खातीर।
अरे 7 दिसां खातीर असलें जाल्यार तुगेली गाडी तूं म्हणटा 2 दिसां भायर काडला जाल्यार 2 दिसां गाडी भायर काडपाक तुका आमी रचोवपाक सांगला समजता म्हणटो अशी गोश्ट जाता बरें रचला तसल्यार तूं त्या जाग्यार 8:30 गेल्या यो म्हणटा तूं तुका सांगून तूं आमकां सांगचालो येयल्लो थंय यो म्हणटो आमकां पयलीं कळ्ळें 7 दीस पयलीं तूं थंय येतो म्हणून म्हणजे सांगपाक येतो कितें इलो म्हाकाय दुबाव मारता कित्याक हे 4-5 गोश्टी जाला त्या दुबावांतल्यान म्हाकाय दुबाव मारता की हे फोटींगपणां जावंक शकता ते इन्व्हेस्टिगेशन पुलिसांत करचें हांव हें मागता हांव फूल कॉपरेट करता परते सांगता फूल कॉपरेट करता तितून कांयच हें ना दुसरी गोश्ट म्हणटा ती हांव सांगता तो कित्याक करूं शकता तो ताका एकदा वॉरंट आयलो पुण्या कोर्टाचो आनी पुण्या कोर्टान वॉरंट येतकीर ताका अरेस्ट करपाक पुलीस थंय ना जाले आनी पुलिसांनी आमचो हेल्प घेतलो ताका अरेस्ट केलो जेन्ना अरेस्ट केलो आमी 3 काय 4 जाण आसले 4 जाणां ताका धरलो आनी व्हेलो पुलीस स्टेशनार सोडलो थंय स्टार्ट करपाक लागलो गोळ मारपाक हे म्हणून आपल्या तोंडाक बियरी बॉटल घातली आनी चाकू दाखयलो म्हणून ही एक पयली फोट खबर हितूंतल्यान ताणें आमकां पयलीं सांगलें तुजेर आपूण उलटी कंप्लेन घालता तूं त्रासां पडटा तुमकां दाखयत म्हूण आपूण ती केस कोर्टाक गेली कोर्टाक आमी मांडलें आमचे कितें मांडपाचें मांडटकर आमची ती सेक्शनां लायली 4-5 सेक्शनां अटेम्प्ट टू मर्डर आनी किडनॅपिंग ती सगळी सेक्शनां उडयली भायर JMFC सांग्यात आनी एक सेक्शन 323 म्हणटलें असॉल्ट म्हणटे सेक्शन उरलें त्या सेक्शनाचेर आमी हायकोर्टाक डिस्ट्रिक्ट कोर्टान अपील केला ती ऑलमोस्ट डिस्पोजला आसा आतां तें करपा लागून वो आपल्याक ही केस चलपा जाय म्हणून हें करूं शकता हो म्हाका दुबाव आसा हो दुबाव मग अश्यो ह्यो गोश्टी आसा तितूंतल्यान हांव सांगूंक पळयता खरें इन्व्हेस्टिगेशन करचें म्हज्यो ज्यो केसी आसा त्यो केसी क्लियर जातल्यो आनी जेन्ना तेणें म्हणला म्हजो आदवोगाद पणजे हायकोर्टाक सांगता कॉम्प्रोमायज नो आमी कॉम्प्रोमायज करपाक रेडी ना आमी जर कितें सत्यान केला जाल्यार आमी पळयतले टोलाचे पयशे गांवांत तुमी वचून केन्ना लोकांचे व्हिडिओ काडून विचारा मिडियाक हांव मागता तुमी वचून विचारात आमी केलें सारकें आसा काय ना प्रत्येक मनशान मिडियाच्या मनशान आमकां सपोर्ट केल्लो आनी तेमी एप्रिशिएट केलो हे अशें गांवांत जावंक जाय म्हणून आज आमच्या गांवांक इन्कम ना आज करप्शन म्हणटा तो करप्शन कितले पयशे आमचें इन्कम जालो फाटले आमी जेन्ना 4 2017 50,000 कितें इन्कम पर एनम आसलें आतां 1.5 लाख सुमार जाला कितले पयशे खावंक मेळटा तूं म्हाका सांग करप्शन व्हडले व्हडले बोर्ड मारता लोकांक आपूण सामको संत असो अश्यो गोश्टी सारकी न्हू खुबश्यो गोश्टी आसात जशें की ताणें म्हणून हॉकी स्टीक मारल्यार म्हाका दिसता हात मोडपाक जाय फ्रॅक्चर जावंक जाय दुसरी म्हणटा तो आपूण रानांतल्यान धांवलो जाल्यार कपड्याक चिको लागूंक जाय कपडे पिंजपाक जाय म्हाज्या हिसपान तें जालें ना अश्यो खुबसो दुबाव मारता त्या दुबावांतल्यान हांव सांगता हें सगळें फोट खबरी म्हणून आनी तुका सांगूंक वयता हांव पॉलिटिकल मनीस हांव आम आदमी पार्टी रिप्रेझेंट करता म्हजी इमेज सांग्यार आनी नेतुर्ल्यान काबार करपाचो खूब प्रयत्न केलो जशें तेणें आपणें सांगलें आपूण सरपंचाक आपणें सपोर्ट केला म्हणून आनी फाटीं कितें तें कन्फ्युजन जालें तें कन्फ्यूज जालें तितूंत म्हाका मेथड करता म्हजे सगळे वांगडी जे आसा पार्टीच्या मनीस तांकां सांगता हांव BJPक सपोर्ट करता म्हणून फाटीं ग्रामसभेक एक इश्यू जालो कितें तर उलयता वो ग्रामसभेक सांगलें तुमी व्हिडिओ काडनाका ग्रामसभेक रिजोल्युशन घेतलें सरपंचाक सांगलें व्हिडिओ काड तुमी लायव्ह पयलें आसतलें तितूंत तो व्हिडिओ काडटा आख्खे ग्रामसभेक हो ग्रामसभेक इन्सल्ट न्हू आनी कायद्या पंडीत म्हणटा लोकांक तेकाच केला ताका सगळो कायदो खबर आहा तो म्हणटा तो कायदो ताका सर्टिफिकेट दिवपाक लोकांक ती आपूण सर्टिफिकेट दिता कोण अभिजीत बरो जाल्यार बरो अभिजीत पाट करप सगळें सर्टिफिकेशन तांकां दवरलां म्हणटा हांव म्हणटा तो जर म्हणटा देवान आपल्याक सारवार केलो म्हणटा जाल्यार म्हाका दिसता की देवान तुका एक वॉर्निंग दिला तें कितें जाला पळय तितून पळय सारकें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक तूं हेल्प कर जर तुवें केलां जाल्यार सारकें सांग आपणें केलां सॉरी म्हूण सांग आनी तुका देवान सारकें सांगला तूं लोकां वाटेन बेश्टो वचनाका तूं सारको राव 7 दिसा गणपती तूं म्हणटा पळय तें तुका आपल्या वाटेन पॉझिटिव्ह घे लोकांचेर घालनाका लोकांक शिकयलो म्हणून आमकां गणपती कसो पडटा आमकां खबर आहा आनी तुवें 7 वर्सां कंप्लेन आमचेर घातला पळय तुमी हॅरेसमेंट करता लोकांक प्रत्येक मनशाक कांयच नासतना तो जर्नलिस्ट म्हणटा हांव जर्नलिस्ट म्हणटा मानपाक रेडी ना कित्याक जर्नलिस्ट म्हणटा कितें करता ही सायड 2 सायड सगळ्यो सायडी घेवन वयता जेन्ना इंडिव्हिज्युअल कोणाचे डिफेमेट तो जे रिकॉर्डिंग करता तो व्हिडिओ करता सगळे डिफेमेटरी आसता प्रत्येक मनशाक तुमी सगळ्यात पयलें आसतलें आनी जे कोण ताका जर्नलिस्ट म्हणून कोण बेश्टे हेल्प करता पळय ताका सपोर्ट करनाका हांव सांगता आनी हांव सांगता तेणें आपलें सगळें षडयंत्र केलां आनी ताका बाबड्या तो दुसरो भुरगो ताका बाबड्याचो मार घालपाक लायला हांव सांगता म्हजी गोश्ट आनी तितूंतल्यान इन्व्हेस्टिगेशन जावचें आनी खरें तेजे बी मोबायल सीज करचे तेजो मोबायलचें इन्व्हेस्टिगेशन करचें तेणें गाडी खंय रिपेर करून हाडली ती इन्व्हेस्टिगेशन करचें CCTV कॅमेराचेर तेगे गाडयो सोदच्यो
ते गाडी खंय गेल्ली खंय आनी 2 दीस येयला पळय ते सगळें इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी मुखार येवचें क्लियर जावचें. जर तर खरो इन्सिडंट घडला जाल्यार आमी डिसायड करता, आमी देंवतले इन्व्हेस्टिगेशनाक, आमी हेल्प करता प्रत्येक गोष्टीक.